काल आज आणि फलाम. मुझो शी सांचा कुशी वर्ताय गे कुरीस तुझो पटलाव कर मुझो. मुझो शी सांचा कोंकणी क्रिस्तांव समुदायातय मुझ्या मोगाच्यानो तुमकां सोर्वांक हेमाचार्याचो मोगान भरलेलो प्रणाम नमस्कार करतां तुमकां आनीक तशेंच स्वागत करता तुमकां सोर्वांक आयच्या अत्यस्त स्वादीक सोबीत आनी लोकामोगाळ कार्यक्रमाक काल आज आनी फाल्यां. मोगाच्यानो आज आमी ह्या हप्त्यांत करिज्माच्या निमाण्या हप्त्यांत आसांव, भाग्यवंत हप्त्यांत आसांव आनी आमकां खबर आसा आयच्या देवस्थितेंत आमी एक चारित्रीक गणिताक साक्ष दितांव. 2000 वर्सां आदीं आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान येवकारिस्ताचो पवित्र सक्रामेंत घडलो. तो आपल्या शिसा सांगाता आपोसला सांगाता निमाणें जेवण जेवलो मात्र न्ही, ताणें आपलें रगत आनी आपलें मांस आमकां आत्मीक खाण जावन दिलें. तितलेंच न्ही मोगाच्यानो, तो मनशां पैकी अतिकल्तो जावन ताणें आपल्या आपोसलांचे फायदुले आनी त्या मुखांतर सेवेचो आनीक समर्पणाचो मंद मेंत ताणें आमकां फावो केलो. ताणें आपल्या आपोसलांचेर बेसांव घालून तांकां सांगलें, सगळ्या संवसाराचेर तुमी वसा आनीक म्हज्या उतराचें शिस्त करा. आनी तांकां बेसांव घालून ताणें सगळ्या संवसाराक वेचत आसली एक ताकीद दिली म्हणयत. आनी त्या लागयत 2000 वर्सां जावन ताणें नेहमीच पवित्र सभा त्या दिसा घडली, एक चारित्रीक घडीत घडलें. बगार यजकांक तांच्या सेवेतय तांकां तयार केले. त्या देखून आज आयचो दीस प्रत्येक तरान आमी नेहमीच पवित्र सभेचो स्थापनेचो दीस म्हणून लेखता मानता. बगार यजकांचो दीस आज आमी समारंभता. असल्या एका चारित्रीक घडिताचेर तुमच्या सर्वांच्या साक्षेकाल हांव संवसारभर विस्तारलेल्या सर यजकांक बरें मागतां. तांचो दीस तांकां निजायकेक तांच्या जिणयेंत तांच्या मिसावांत देव तांकां कृपा लाबोवन दी, तांकां भलायकी दिवन दी, तांकां सर सवस्काय दिवन दी म्हणून हांव मागतां. आनी सोरवांच्या यजकांक नेहमीच हांगासर आमच्या देशांत बगार विदेशांत क्रिस्ताची साक्ष जावच्या क्रिस्ताचें मिसांव मुखासून व्हरच्या सर यजकांक हांव बरें मागतां. आज आमी यजकाचो दीस म्हणली एक म्हणलो एक टॉपीक घेतल्या आनीक त्या बाबती थोडी संगती आमी उलयता. यजकाचो दीस तांचो त्याग, तांचें बलिदान आनी तांचें समर्पण. आनी तशें तसले विशय उलयताना आमच्या संगाता हांगासर आमच्या स्टुडियोंत आसात तसलेच एक महा यजक, श्रेश्ठ यजक, मनादीक बाप रिचार्ड कोएल्हो हांगासर आमच्या संगाता स्टुडियोंत हजर आसात. हांव तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन तांकां स्वागत करतां. फादर, तुमकां स्वागत करतां आमच्या स्टुडियोक, आमच्या आईच्या संवादाक. देव बरें करूं. आमचे यजक, तांचो त्याग, तांचें बलिदान, तांचें समर्पण म्हणल्या विशयांत आज थोड्यो संगती आमी आज उलोवंक आशेता. आनीक प्रत्येक तरान मोगाच्यानो तुमी जण आसोंक पुरो सडावत आमच्या हांगा आमच्या मंगळूर दिसीजींत आनी उडपी दिसीजींत ह्या हेर खंय जाल्यार फादर लॉरेन्स कोएल्होक वळखनांतलो कोणी ना. रिचार्ड कोएल्हो. फादर रिचार्ड कोएल्हो वळखनांतले कोणी ना, कित्याक म्हळ्यार ते साबार पिरगजांनी तांणी तांचो वावर दिला. आनीक आयले वर तांकां फादर मुल्लस चॅरिटेबल इन्स्टिट्युशनाचे निर्देशक जावन नमयारला. फादर मुल्लस मेडिकल कॉलेजीचे इन्स्टिट्युशनाचे ते 7 वर्सां एडमिनिस्ट्रेटर जावन वावुरल्यात. ताज्या पयले पिरगज विगार जावन 17 वर्सां तांणी वावर केला नायनाडांत. आनीक हेर जाग्यांनी तांणी विगार जावन शिरवा विगार जावन तांणी वावर केला. हांव चिंता उद्यावर पिरगजेन तांणी वावर केला. आनी ताज्या पयले सहायक विगार जावन विटलांत ते वावुरल्यात, मध्यंतरांत ते वावुरल्यात. आनी ताज्या पयलीं जी तांची जिणी हांवें सांगची जाल्यार ते करकळान जल्मल्ले. आनी ताज्या उपरांत 1970 आनी 7 इसवेंत ते सेमिनारीक भरती जाले यजक जावच्या खातीर.
आनीक 1988 इश्वेंत 1988 इश्वेंत तांकां यज्ञाची दिक्षा लाभली ही तांची वळख हांवें आज हांगासर सांगूंक जाय. आनीक तशें सांगताना हांव तांकां हें पयलें सवाल विचारतां. फादर, तुमकां देव आपणें लाभलां या तुमच्या जिणयेंत हांव सुरू करचें जाल्यार हांवें तुमच्या जिणयेंत आमी फाटीं वचचें जाल्यार तुमकां आपणाक एक देव आपणें लाभलां देव आपलो म्हाका आपल्या सेवेक आपयता म्हणलें तसलें एक परिकल्पन तसलें एक बगप तुमच्या खंयच्या जिणयेच्या पावंड्याचेर तुमकां कळीत जालें एक. आनी दुसऱ्या संगतीर तुमकां खंयची व्यक्ती या खंयचे ते व्यक्ती तुमकां एक नमणेचे शिक्षीत करूंक पावले या तुमकां एक नमणेची उर्बा तुमच्या थंय हाडूंक पावले. बरें, हांव सादारण एक पांचव्या क्लासीन शिकता आसतना कारकोळांत म्हज्याच जिणेंत म्हाका एक बगाप भोगलें. हांवें एक याजक जायी जाय म्हणून तें बगाप म्हज्या अंतस्करणांत चड आनी चड बळिश्ट जाल्लें तें म्हाका कळ्ळें. आनी त्या देखून म्हाका केदाळां इस्कलाव्याच्या पयलें इगर्जेड्याची उर्बा आशिल्ली आनी थंयसर विगाराक जाल्यानंतल्यान इल्लेशें अशें पळोवचें आशिल्लें. आनी पळोवन पळोवन आसतना एक दीस विगारानूच म्हज्या लागीं सवाल विचारलें, तूं कितें केदाळां हांगा जाल्यानंतल्यान म्हाका आतां पळयताय कांय पाद्राव जाताय गी म्हणलो. कोण आशिल्ले विगार म्हणून? केदाळां विगार मानदीक बाब फेड्रीक मोनीस, एफ एस मोनीस म्हणटा आमी ताका. हांव तिसऱ्या क्लासीन आसतना तो विगार जावन आयिल्लो आनी बारीक भक्तिवंत मनीस मागण्याचो मनीस ताणें म्हाका सवाल करता आसतना कितें तूं याजक जाता गी हांगा म्हाकाच पळयताय कितें म्हणून तेदाळ हांवें सांगलें म्हाका पाद्रे आबांक मन आसा आशा आसा म्हणून. ताका विगार म्हणलो, हो व्हडलो जायजे तुवें शिकोंक आसा धावी पास जायजे मागीर जालें म्हणलो. तशें मुंदरसून गेलें तें चिंताप आनी हांवें म्हजें शिकाप केलें. धावी जाल्ले दाळां हांवें त्याच विगाराक सांगलें म्हाका ह्या जग जावंक मन आसा अशें म्हण हांवें ताका तिळसिलें. बरी खुशी जाली आसतली हय. ताका बारी संतोश जालो आनी तो म्हणलो, बारी बरें तर तूं कोडियाळाक वेताय गी या दुसऱ्या कडेन खंयचे कडेन वेताय गी म्हणून. म्हाका त्या दाळांक वता आसलें कोडियाळ मात्र देखून दुसरे कडेन म्हाका वचोंक मन हांव कोडियाळ येता म्हणून सांगलें. तशें म्हज्या जिणयेंत म्हाका भोगता ताणें घाल्लें तें प्रेरण आनी ताणें घाल्ली ती उर्बा आनी ताणें दिल्लो एक तें उत्तेजन आनी तांतो हांवें मुंदरसून वचोंच्याक म्हाका ताणें बारीकस प्रेरण केलें. ताणें दिमी घालून मागणें करचें एक कोंत काणून तेर्स म्हणचो मागीर तो दट्ट बूक वाचतलो. आतां आमी ब्रिव्यारी म्हणटा त्या दाळां म्हाका गुतनातलें पळय त्या दाळां एक दाट बूक काणी घेवन पाद्र्या बसोन कदला गडे थंय कुमसारेंत बसोन वाचतलो. तशें हें म्हाका एक तरांचें प्रेरण जावंक पावलें आनी हांवें घट्ट मन केलें भोगुल्लें तें विगाराक सांगलें आनी तशें तोच म्हाका एक प्रेरण म्हणलें हांव खंडीत सांगूंक शकता. ताज्या शिवाय हांव विचारचें जाल्यार खंडीत जावन तुमकां तांणी जायक एक मोटिवेशन दिलें पूण तुमच्या कुटुंबांत एक तुमची कॅथोलीक जिणी क्रिस्तांवपणाची जिणी कशी आसली कसलें माहोल आसलें त्या वेळार? बारीक बरें, म्हजो बाब त्या दाळां फिरगजीच्या ती एक त्या दाळां सलाह मंडळी म्हणटाले सलाह मंडळी आशिल्ली आतां गवळी परिशदांनी नांव बदल आनी एक सलाह मंडळी म्हण सांगू न्हू या सेवा संघ म्हणून एक आसलें आनी ताजो कार्यदर्शी म्हजो बाब जावन आसलो बापूय पळय आनी ताकाय पाद्र्या भाशेन वेचें आनी एक विचार विनिमय करचो तें एक बारीक उर्बा आशिल्ली आनी त्या देखून आमच्या घरांत आमकां वेळार सांजेर 8 वरां जायचें जाल्यार मागणें तेर्स तें जायचेंच आनी एकी दीस तें सुकोंक वचून ना आनी तशेंच सकाळीं 5:30 आमकां उठोन बाबान आनी मायन आमकां उठोन थंयच मांद्रेर जावन वयर उठले बरीच आमकां कुडले मागणें करूंक सकाळीचें मागणी आमरी तें म्हणोंक आमकां शिकयल्लें आनी तशें जाल्ल्यान म्हज्या घरचें वातावरणच आवय आनी बापूय आनी भाव भयणी आमी सगळे आमी 7 जाण आशिल्ल्या आमकां तें एक कुटुंबांत एक बारी तें देवासांव मागण्याचें आनी भक्तीपण सांगता आस इगर्जीवेचें मीस आनी सुकोंक ना दोतोण ताका पुरो आमी कड्डाय जावन हजर जातले आनी तसलें एक वातावरण आमच्या घरांत आसल्यान म्हाका एक बारीक बरेपण भोगलें आनी तशें हें एक पुरक जालें म्हज्या याजकपणाक. तुमी म्हळ्यार एक क्रिस्ती जिणयेंतच म्हणल्या भशेन मिसलो नासल्यात घरांत तेर्स आसलो
आनीक तुमचो तुमचो बापायचो बरो सक्रिय वावर आसलो पिरगजेंत आनी हांव चिंता भाऊ भयणी सांगता एक भगवंती बरी जिणी बरी क्रिस्तांव जिणी जिवं तुमकां एक नमुनेचे एक वातावरण बरें वातावरण आसले. आतां हांवें विचारचें जाल्यार आतांच्या तरणाट्यांक कित्याक आज आमी देवपणे विशीं उलयता हांव प्रत्येक तरान आज आमी यज्ञकांच्या जिणये विशीं उलयता तांच्या त्यागा विशीं तांच्या समर्पणा विशीं आमी उलयताना आतां एका युवकाक कसल्या एका आतांच्या युवकाक ताका जर यज्ञाची जिणयेची एक निमणेची अत्रेक आसात ताका एक यज्ञाक जायचें म्हूण भोगता ताणें ताका कसली अर्हता गरजेची म्हळ्यार हांव सांगना की अर्हता म्हळ्यार खाली क्वॉलिफिकेशन बगर चिंतया तांकां तो दैहीक उण आसोंक पुरो या मानसीक उण आसोंक पुरो चिन्नांनी या ताज्या तूं मानसीक तरान कांय तरी आशिल्लें उणेंपण आसोंक पुरो तसल्यांक ह्या हेर कसल्या रितीर कसली अर्हता जायचे. बरें, अर्हता म्हणटा आसतना हांगासर एक ह्या जग जायचे जाल्यार अर्हता म्हळ्यार पयल्यान पयलें तें एक देव आपणें म्हणलें तीच एक अर्हता. देव आपणें देवाचे कॉल म्हणटा कॉल फ्रॉम गॉड देवाचें आपणें आसा म्हणलेंच तें भोगाप आसा जाय पयल्यान पयलें तें अंतस्करणान ताका भोगलें जाल्यार आनी तें ताज्या अंतस्करणांत कांय गूंड रमलें जाल्यार ताजी ती उर्बा जिवीत आसता आनी ताका देव आपयता म्हणलें तें बोगाप ताजें थंय बळिश्ट जाता आनी अशें बळिश्ट जाल्ल्या वेळार ताणें ताका एक ओप्पी घे म्हळ्यार कबलात एक ताणें एक वय म्हाका अशें लायक आपणें अशें भोगता देव म्हाका आपयता म्हणलें बरी तें बोगाप म्हजे थंय बारीक गूंड आसा आनी त्या देखून हांवें आतां ताका एक जाप दी जायी या यस म्हणाजे वय म्हणाजे म्हणलें एक चिंताप ताका आयलें जाल्यार देवाच्या आपणाक तो कबलात दिता या एक पाळो दिता आनी जावंक परत त्या दाणा एक फिरगजीच्या विकारा कडेन पयलें वचोन अशें अशें म्हाका एक बगाप आसा हांवें भद्राप जायचें म्हूण म्हाका भोगता आनी म्हाका वयी हांवें जायचें म्हणली एक उर्बाय म्हज्या लागीं आसा त्या देखून फादर हांव तुमच्या लागीं आयलां म्हूण ताणें एक तिळसल्यार तें एक प्रथम अर्हता म्हळ्यार तीस देवाचें आपणें तें भोगाचें वय बरें. तर हांव चिंता मानसीक तरान इल्लेशें कश्ट जावंक पुरो तशें भोवशें तसलें आपणें आसा म्हूण कळचें कश्टाची गजाल पूण दैहीक तरान कांय उण आसा जाल्यार भोवशें तातूंत कांय प्रॉब्लम ना न्ही गे तें उण म्हूण सांगता आसतना ते खंयचे उण आनी कितल्या मापान ते आसात म्हणलें पळय ते मुख्य त्याच संगतीन उलयतना हांव तुमच्या लागीं विचारनासल्लो एका युवकाक यज्ञाक जावंक म्हणली जायचें म्हणली आशा आसा जाल्यार ह्या ताका थोडे कुडीचे उण आसात म्हूण चिंतया ताका सारके कशें दैहीक उण आसात मानसीक म्हणून हांव म्हणना मानसीक आसल्यार तुमी सांगले भशेन ताका देवपणे आसा की ना म्हणून जड्ज करूंक कश्ट पूण जर दैहीक उण आसा जाल्यार तसलें जग जावं येता गे. बरें, आतां पयल्यान पयलें देवाचें आपणें आसा जें म्हणलें तें खंडीत ताज्या उपरांत तें कार्यगत करूंक ताणें वडिलांची एक परवणगी काडूंक आसा आनी ताचेर अधिकार आसले ताका कसले उण आसात या खंयच्या रितीचे कितल्या मापान आसात म्हणलें तें मुख्य. आतां दृश्टांत सांगचें जाल्यार दोळ्यांची दिश्ट कांय ना जाल्यार ताणें देवाचें उतर वाचचें कशें साधना आनी जर तर एकल्याक आयकोवची सकतच कांय ना जाल्यार ताणें कशें कुमसार आयकोवचें या जर तर एकल्याक आतांचें उण आसा जाल्यार आतां ताणें मिसाचें बलिदान कशें भेटोवचें साक्रामेंत कशें दिवचें आत गरज आसात त्या देखून असलें उणेंपण आसा जाल्यार अपंगपण आसा जाल्यार भौशा आमचेर अधिकार आसले म्हळ्यार आतां विगार आनी तशेंच सेमिनारीचे रेक्टर जावं पुरो या बिस सायब जावं पुरो ताका उर्बा आसा जाल्यारय ताणें ती कार्यगत करूंक ताका तें असाध्य आसा म्हणलें तांकां खचीत जालें जाल्यार ताणी तसल्याक सिलेक्ट करूंक जायना वय तशें ते समस्या आसात कित्याक म्हळ्यार ह्या जगान जायतो वावर करूंक आसा ताजे हात ताजो ताळो आनी तशेंच ताजे कान ताणें दोळे पळोवची सकत हें सकड आसल्यार सारक्या रितीन आनी सारक्या रितीन सांगचें जाल्यार आनीकी मानसीक रितीनी ताणें कित्याक ताका जायतें शिकाप जोडूंक आसा ताणें देवाच्या त्या भावार्था विशयान ताणें पुरा जायती समजणी काणयोक आसा आनी ती समजणी काणयोक आसा जे जाल्यार ताजे थंय एक मानसीक समतोलन आसा जे आतां समतोलन ना जाल्यार ताका शिकोवंक असाध्य आनी भावार्थाची सताय जाल्यारय ताणें कशें शिकोवची ती समजून घेवंक साध्य जाल्यार त्या देखून आसले उण आनी आसल्यार आमचेर अधिकार आसले या वडील ते एक निर्णय घेतात.
बरें आतां तुमी त्या विशीं सांगलें म्हाका त्या दाळा म्हाका आनी एक सवाल म्हज्या बुद्दीक आयले चिंतें आतां एक यजक जावं कोणी आशेता कोणाक उर्बा आसा देवा कोणें आसा म्हूण भोगता तसले एका युवकाक ताज्या जिणयेंत मुखल्या यजक जावन जिणयेंत कसल्या पंथाहुवनाचें एक तांकां फूड करूंक ताणें तयार आसा जे म्हळ्यार कसले चॅलेंजीस हांव खंडीत जाणां चॅलेंजां मुस्त आसतात सहायक विगार जावन आसतना त्याच लेवलाचेर पंथाहुवना ह्या चॅलेंजी आसतात अधिकार सोडून गेल्या तिकीत दखल्याक तुमच्या हुद्द्याचेर आसतना आतां तुमकां इतलीं बोशा चॅलेंजीस आसूंक पुरो ती म्हाका आज विवरूंक जायना कित्याक म्हळ्यार तुमी इतले बिजी आसात तुमी कशें पावल्यात म्हणलें म्हाका एक अजापत्त म्हणून येत तितले भितर हांगासर एक कॉल आयला मेबुलाचे कॉल आयला कण्णा जर तावन मेबुल नमस्कार हॅलो हा मेबल हॅलो हॅलो सांग आयकता वय हे हांव टिवीर हे प्रोग्राम पळयता आसा दायजी वर्ल्डार आज आनी फाल्यां म्हणून वय बो बरें हे बारी बरें हे प्रोग्राम तुमी दवरला म्हणून सांगयात देव बरें करूं दायजी वर्ल्डार वय आमी फस्ट टायम पळोवचे हे वय गे आ ओके आमी हर एक वर्सा ह्या दिसा दवरता हांव कित्याक म्हळ्यार आज पवित्र सक्रमेंत घडलेलो दीस येवकारिस्त घडलेलो दीस दुसऱ्यान आज यजकाचो दीस आनी त्या खातीर आमी खंडी जावन आमच्या यजकांक रुणकारी जावन आसा हांव सांग आतां तुका कितें सांगूंक जाय मागीर पात्र्या पंत दिवचे एक हे आसा न्ही गे ताणें सांगचे ते कितें हे आसा म्हणून विचारले काल गूण आसल्या विशयांत पात्र्या पान दिल्ले ते हे बारी बरें आसले आयकूंक बारी खुशी जाली देव बरें करूं तुका कॉल केल्ल्या खातीर वय कसली चॅलेंजीस ताणें फेस करचे पडटा पंत आव्हान हांवें सांगचें जाल्यार पयल्यान पयले एक विश्वासी ह्या जग जावन जियोचेंच ते पंत आव्हान ह्या जाकी बेसाचे कायदे पाळचे ह्या जाकी मणयारपण पवित्रपणान सोलोन वरचे ते एक चॅलेंज आनी ते एक दीस न्ही हर एक दीस ते चॅलेंज ते मनशान त्या ह्या जगान जियोकूच आसा या ते एक वर्तें चॅलेंज देवाक विश्वासी रावचे ह्या जगपणाचे बेसाचे कायदे पाळचे ते विश्वासपण क्रिस्ताक विश्वासी रावचे ह्या जगपणाची पवित्रताय सांभाळची ते एक आंतरीक ओके फादर हांगासर लॅन्सी पिंटो आसा मडान त्यार जावन लॅन्सी नमस्कार नमस्कार फादर रिचर्ड कोयलो आज ह्या जगाचो दीस तुमकां हांव बरें मागता देव बरें करूं ऑल द बेस्ट इन युअर फ्युचर एंडेवर थँक्यू बारी संतोष जालो तुमकां टिवीचेर पळयलें तुमकां मेळ्ळां तुमच्या वांगडा विशयन हांव नुस्तो समजल्लो आसा आनी फादर आपांक व्हडलें प्रमोशनय मेळ्ळां तशें कांय ना आमकां गोळी बापांनी दिल्लो हुद्दो आमी देव बरें करूं लॅन्सी देव बरें करूं चॅलेंज तशें आंतरीक रितीन ते एक चॅलेंज आसाच ताजे उपरांत भैर तावन येवची चॅलेंज आसात जावं पुरो अधिकारा विशयांत जावं पुरो हुद्द्या विशयांत या संवसारी कुशालकाय या दौलते विशयांत तेय आसास आनी संसार आकर्शीत करता कशें म्हळ्यार जेजूक तेन ते सांग आयली अधिकाराक जावं पुरो हुद्द्याक जावं पुरो मानाक जावं पुरो या कणाजे पयशांक पयशांच्या तसले एक तेन ते सांवा या तसले एक पंत आव्हान आसास आनी ते मनशान एका ह्या जेकान चॅलेंज जावन काण घेवंक आसा ते ताका बली जायनातले बरी ताणें पळोवची सतराय ते एक भोव गरजेचें म्हणलें आयच्या संवसारांत हांव चिंता मॉडर्न लायफ म्हणटा आमी चॅलेंजीस मस्त म्हणजे आसात वय आतां हो आमचो हे जे की मेळ आसा तुमचो तुमी कितें म्हणटात हांव पयलीं चिंतालो बेस्तो म्हणून बेस्त काजारसो बेस्त जावंक शकता आतां येजेकपणाचो मेळ म्हणचो जाल्यार तो खंयचो मेळ निजायक एक चड कितें म्हणटात समर्पण असो आनीक लोकांक मेसूंचो या देवाक मेसूंचो म्हणून येता हांवें एक पिरगेजीचो विगार जावन गी या अथवा मिशनरी जावन एका परकी गांवांत हे सवाल बारीस अपरबायेचे आतां पयलें कितें म्हळ्यार ह्या जगपण एक देवाचें आपोणें आनी ह्या जग जावचें तें मुख्य आतां ताजे उपरांत तें ह्या जगपण दियेसेजीन जावंक पुरो दियेसेज म्हळ्यार एका दियेसेजी आमी सिमीत जाल्ले बरी
आता आमच्या कर्नाटकान जाल्यार मंगळूर देस आसा, उडपी देस आसा, ताज्या उपरांत कारवार आसा, शिवमोग्गा आसा, चिकमगळूर आसा, बेंगलोर आसा, तशें हे देस आसा. थोडे हेच देसीक विंचण करतात, थोडे दुसऱ्या दुसऱ्या देसीची विंचणां करतात, थोडे उत्तर भारताक वेतात तशें. आनी थोडे धार्मीक मेळ आसात याजकांचे, द्रश्टान सांगतले जेजवीत आसात. आतां जेजवीत मेळ बरो, कार्मेलीत मेळ बरो, या सलेशन मेळ बरो म्हण ते खंयचेय ना, सकाळी बरेंच. पूण त्या त्या मेळाक तांचे एक प्रत्येक मिसांव म्हणलें आसा, तांचेच प्रत्येक मिसांव म्हणलें आसा. दाखल्याक सांगचें जाल्यार एलोशियस कॉलेजीचे जेजवीत पाद्र्याब तांची आपस्तलाद शिकपाचेर केंद्रीकृत जावन आसा. प्रथम जावन शिकपाचेर कार्मेलितांक आनी गेलें जाल्यार मागणे आनी ध्यानाचेर तांचे चड गिन्यान केंद्रीत आसा. मागीर सेलेशन्स पाद्र्याब आसात, ते युवा जाणांक चड तांची आपस्तलाद युवा जाणां मदे. मागीर एस व्ही डी आसात दैवीक शब्दाचे, देवाचे उतर परगट करचे, शर्मा सांगचे, ते तांचे एक. तशें हरी एकलो याजक की मिशनरीच. आता कशें सकाळ बावडती लोक मिशनरीच, पवित्रान खाण गेले आमी सकाळ मिशनरी न्हय, आमी जेजूच्या मिसावांत वांटेली जाता. तशेंच एक याजक विशेष रितीन वांटेली जाता, त्या देखून तो मिशनरीच. देखून आमची अभिप्राय सारखी आसा, जे मिशनरी म्हळ्यार उत्तर भारतांत आलो मिशनरी, या सामे गेल्लो मात्र मिशनरी, हांगा देश दिन काम करचो आमी मिशनरी न्हय म्हणलें समज जायना. देवाच्या सेवेन सगळे एकच, आमी मिशनरी म्हळ्यार कितें, दाडलोलो. सो देवाच्या सेवेक आमकां दाडलां. त्या देखून मेळ विविंगड आसात, त्या त्या मेळाक तांचे तांचे कॅरिझम विशेष ते आसा. देसीच्या येजकांक आमकां फिरगज सांबाळूंक, संस्थे सांबाळूंक ते आमचे प्रत्येक कॅरिझम या मिसांव. आतां तुमकां तुमचो एक दबाव तुमच्या मुतीचेर, तुमच्या कुडीचेर वत्ताड दबाव, या तुमकां संवसाराच्या वडनेतावन एकनमणेची सुटका, या तुमकां एक तुमकां एकनमणेची एक प्रेरण या शिकप दिवचें, ते तुमच्या येजकपणाच्या खंयच्या पांवड्यार मेळटा? तुमी संवसाराच्या वडनेतावन पयस रावंक, या खंयच्याय नमणेच्या चिन्हांचे बरी जायनासतना रावंक खंयच्या पांवड्यार मेळटा, ही एक सवाल. इतले थोडे फावटी ट्रेनींग आसुनी थोडे येजक ह्या वत्ताडाक बळी जाता, तें कशें? सारकें तुवें सांगलें. आतां सेमिनारीक आमी गेल्ल्या वेळार एक होलिस्टीक ट्रेनींग, सकळ रितीचें ट्रेनींग तरबेती एका सेमिनारिस्टाक मेळटा. शिकप मात्र न्हय, बगार समाजीन कशें जियमचें आनी वायट वडण्या बली जायना ते बरी कशें जैत व्हरचें त्या विशयांत, आनी एका थंय आमकां तरबेती दिवचे याजक सेमिनारींतले, ते आमचेर एक दोळो दवरून आसतात. कशाचें चलन वलन कशें आसा की म्हणून, आनी ललान सुकी आनी घडल्यार ते थिदवणी आनी परत दितात. मागीर कशें समस्या आसा जाल्यार एक समालोचनी आसा, तशें कावन्सिलींग अशें कर्न या स्पिरिच्युअल डायरेक्शन पाद्र्याब ते दितात. तशें जाय जाली सकळ तरबेती खंडीत जावन संपूर्ण रितीन सेमिनारीन मेळटा. पूण जाल्यारय थोडे जण थोड्या संदर्भार अस्कतकायेक बली जाल्ले द्रश्टांत आसात, न्हय म्हूण सांगूंक जायना. पूण त्या वेळार चली परिस्थिती येत आसतना जर तर तो याजा कोणा कडेन ताजे समस्ये समालोचन करना, या फावो ते स्पिरिच्युअल डायरेक्शन तो काण घेना, या ताका मागण्याचे ते बोळ सक्रमेंतांतल्या जेजूचे ते बोळ सकत ते उणे जाले जाल्यार, या ताणें उणें केले जाल्यार असं एक संपडून पडची परिस्थिती एका मनशाक येवयेत. आनी त्या दळा ताणें एक डिसिजन केले जाल्यार तो एक संपडलो म्हणले बरी जाता, ना जाल्यार जैत वरूंक जायते साद आसा. ट्रेनींग सकाळांक मेळटा, ट्रेनींग होलिस्टीक ट्रेनींग सकाळांक मेळटा. पूण तें खंयच्या रितीन तुवें आपणावचें, कशें ताज्या प्रमाणे जियोचें म्हणलें, तें आमच्या लायफाचें जिणेचें बंदन आसा. आनी चॅलेंजस कोणाक खंयच्याय घडये समस्या येवंक पुरो, पूण तें कशें ताका डायरेक्शन दिवचें, कशें त्या समस्येंत सुटका जोडची, तें एक इंडिविज्युअलाचेर बंदन आसा. ओके, हांगासर काल्ला म्हूण करता फ्रांसीस फोनाचेर आसा. नमस्कार फ्रांसीस. हॅलो फ्रांसीस, तूं म्हज्या कडेन उलयताय की कोणा कडेन उलयताय? सांग तुका कितें विचारूंक आसा. फादर फादर रिचार्ड कोएल्हो आमच्या सांगात आसात. मागीर
ओके देव बरें करूं तुवें फोन केल्ले तितलें तुवें केलें न्ही बारीक बरें केलें देव बरें करूं तुका फ्रांसीस फादर आमी हाज्या विराम वेळेच्या पयले थोडे सांगता विचारनासलो ताका पुराक जावन विचारचें जाल्यार प्रत्येक जाण आयज हो ह्या जगाचो दीस देखून म्हाका तांचेर चड आनी चड अभिमान आसा म्हणल्या खातीर एक कंत म्हाका तांचे विशीं भोगता तें कितें म्हळ्यार तांच्या दैहीक आनी मानसीक जिणेचेर ते चड गमन दिनात हांव तुमकां तें विचारतां ताचे पयलें लॉय आसा कारवार टावन लॉय नमस्कार हॅलो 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 सांग लॉय गे हाय कोण लॉय लॉय सांग उलय नमस्कार नमस्कार तुझो टीव्ही सो वॉल्यूम कशें उणो कर कित्याक म्हळ्यार रिफ्लेक्ट जाता आवाज ओके सांग कांय नुजो आमकां कारवारची मयत आसा गोंयची आसा सकट आसा तूं सांग कोंकणी आमची एक समाय भास हां या या इन जप्पू ओके I had to come with some difficulty that I had to come back. Okay. Yeah. I become a father now. No problem. Yeah. Okay. Not a problem. But you had all intention to become a priest. We could not. Isn't it? Yeah. Okay. No problem. Yeah. Thank you for your call. Okay. But I'm asking father. Yeah. Yeah. Tell the priest to come with a cassette out. Cassette. Okay. Because we sometimes they come with shirt and pants, we can't recognize them. This, please. Yeah. ओके म्हाका तांचे सवाल सारके कळोवना आमी भोवशा त्या विशयांत आमी काय उलोवंक वचचें म्हणून ना कित्याक म्हळ्यार ती नमणी वर सवाल आसात देखून हांव ताका वचना पूण म्हज्या मतीन कितें सवाल आसा कंत आसा बेजाराय आसा ते म्हाका विचारूंक जाय जायते आमचे याजक फादर आमच्या आपल्या कुडीची बेपरवा करतात तांकां मानसीक पिडा आसता दैहीक पिडा आसता जाल्यार टायमार ताजे विशयांत कांय ते चिंतिनात इवन श्रम करचे विशयन ह्या कितें म्हणटात एक्सरसायज करचे विशयांत तांणी सगळो दीस पिरगळीच्या फाटल्यान लागचें थोडे हांवें मुस्तून म्हणेर तांच्याच तांच्या कितें म्हणटा वावरा विशयांत आसचें कित्याक म्हळ्यार हांव हे आमच्या आस्पत्रेंत केदार गेल्ले वेळार पळयतां कित्याक म्हळ्यार सडावत म्हाका वळखीचे पदराय मेळटात कितें विचारलें म्हाका शुगर चडला सायबा आनीक म्हाका दुसरी खंयचे पिडा प्रेशर चडलां आनी अशें पुरो आयकूंक मेळटा आतां तुमकां पळयता हांव केदाळाय तुमी केदाळाय तुमचें रनिंग चलतेच आसतात तुमी एक्सरसायज करत आसतात वय की न्ही तुमी केदाळाय जॉगींग करनासतात तर त्या पाद्रापांनी कित्याक आपलें एक जिवाची हुस्को करूं नजो कित्याक आपल्या जिवाची बेपार करचे बरें पयल्यान पयलें हांव सांगूं कशें व्हरतां भलायकी एक देवाचें एक वर्तें देणें वय पूण देणें म्हूण सांगून आमी उगत बसल्यार जायना वय आमी आमच्या भलायकेची पर्वा करी जैस वय फावो ते व्यायाम एक्सरसायज म्हणटा या जॉगींग या वॉकींग या थोडे खेळ आणि तशेंच मोती की समाधान दिवचे तसले एक विराम या आमी एक मनोरंजन ते दी जैस त्या दाळान तुका वावर करूंक आणखी चड आणि चड उर्बा या उमेद येता पात्र हांगा एक कॉल आसा प्रकाश कोडी हाळता हांव न्हू प्रकाश उलय हॅलो प्रकाश नमस्कार हॅलो नमस्कार ऐकता बरें ऐकता वय लायन काटताली दिसता वणी सांगा तुमी देखो न्हू एक्सरसायज ते केल्यार भलायकी बरी उरता म्हणली कांय खात्री ना पिडा कोणाकी ह्या जगान जावन दिया कोणाकी खंयच्याय संदर्भार येवी येत पूण पयलीं आमी प्रिकॉशनरी मेजर जावन आमचे एक्सरसायज व्यायाम आनी मनोरंजन ते फावो त्या रितीन केलें जाल्यार एक भलायकी बरी उरत म्हणली एक अभिप्राय पूण पिडा येता न्हू ती कोणाक येता कितें म्हण सांगूं जायना प्रकाश परत्या फाटी आयलो प्रकाश नमस्कार हॅलो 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 हां प्रकाश हॅलो या सांगा सवाल विचारूंक जाय पत्रपाल या
पहिले सोते राव कंग्रॅच्युलेशन म्हणता फादराबाद फादर रिचर्ड कोएल्हो दे बरं का दे बरं का वाय बोवा पूर्व असो वावर फादर मुल्ला संस्थान ते करते असतात वाय आणि आज त्यांचे या जागेचे नियो सणभोग आणि बहुत अपूर्व आहे त्याने सांगला वाय सो एक सवाल आहे म्हणणार आताच्या परिस्थितीत या जागी जिवेत प्रत्येक जण आमच्या देशांत मस्त कष्टाने झाला हंगासर थोडी गणितांगर ते असतात क्रिस्तांव समर्थ वगैरे पदराभाव वगैरे पण असे असताना आमच्या मंगळूर टाऊन या आमच्या भारत देशांत या जागी जिवेत खंच्या रितीन आम्ही प्रोजेक्ट करीत लोकांक प्रत्येक जाऊन हेर धर्माच्या आम्ही कसे प्रोजेक्ट करीत कसे कन्व्हिन्स करीत बरं देव बरं करू प्रकाश आता आमची जिणी एक देखी बरीत आमच्या समोरतीचे कायदे आम्ही बऱ्याकान फाडले जाल्यार आमची जिणींच हेरांक एक आदर्श या देख आणि त्यांचं पळोवन हेर आमकां बरं करतात आळे ते क्रिस्तांवचे त्यांचे इस्कॉल कितले बरे असा त्यांचे शिक्षण संस्था कितले बरे असतात आणि कितले मायामोगान ते असतात आमचे जमते ते पळोवन त्यांना एक ते आदर्श म्हणले बरी बघता दुसरे आता इंटर रिलिजियस डायलॉग म्हणून असा इंटर रिलिजियस डायलॉग ते आम्ही सडांनी सड आता क्रिसमसा वेळार फेस्ता वेळार आम्ही फिरगजांनी चलयतो ते आणि दुसऱ्या मताच्या धर्माच्या आम्ही आपयतो आणि आमचा संतोष त्यांच्या लागी या विचार विनिमय करतो तसे बरो संबंध असा जाई म्हणून आणि आता भारतात इल्ले परिस्थिती इल्ली कष्ट असा पण आमकाय बावडताक साक्ष दिवंक एक वटलो अवकाश मेळला म्हणले आम्ही चिंतीचे हांगा एक कॉल असा खान घेत ने जोसेफ पिंटो हो मंजूर तावन हांगा सर कॉल करता नमस्कार जोसेफ हॅलो हॅलो जोसेफ नमस्कार ना ओके सांगा तसे आमचे जिणी तांकां एक आदर्श मेलफांक झाली जाल्यार ते दाळा मस्त बरेपण जाता पण या जे की बेस जिओंक आता उत्तर भारतात आणि थोडे समस्या असतात थोडे आतंकवादी या थोडे मतांले म्हणतात बळे तस जाल्यांक थोड्यांक या जाक धार्मिक बहिण्यांक देखले बरं जायना हे मतांतर करतात कारण म्हणलं एक अभावाद त्यांच्यावर असा त्यांना भिरांत असा पण आम्ही असे खाली 2% ते 85% या 2% भिरांत किती त्यांना आणि आम्ही कन्व्हर्टर करचे झाल्यार 2% कितल्या जाणा कन्व्हर्टर केला देखून आम्ही कन्व्हर्टरा काय वसना आमची जेणी आम्ही बरी कन जिये एकलो आणि एकलो मतांतर मका जाई जे म्हणून सांगल्या रे ना साहेबा तू बरो हिंदू बरं कन जिये तुझ्या धर्मान तू बरं कन जिये ओके ते बहु गरजेचे हांगा गंगोळी तावून नवीनाचे कॉल असा नमस्कार नवीन नमस्ते सांगा सर हॅलो दिगून फोन केला हा जेंदा सुभाषा सांगच्या खातीर आणि एक गजल म्हणजे मती घेता बहुशे आमच्या लोकांनी चतुर असूक जाय कित्याक म्हणल्यार आमकां आमचे धर्म पाळूंक आसा आणि दुसऱ्यांक एक देख दिवंक आसा फकत ह्या जगांनी बरी जिणी जिये जे आणि दुसऱ्यांक बरी मेलफांक दिजे म्हणून ना आमच्या लोकांनी बहुशा दुसऱ्यांक दाखोवन दिवंक जाय की आम्ही बरी जिणी ख्रिस्ताची जिणी जिवन ताका साक्षी जावन जायचे आम्ही कित्याक म्हणल्यार आमचे जायतो लोक आदी इवन टिप्पू सुलतानाच्या तेंपारी यत्त शिक्षक ओळख आसलो जाल्यार तांणी तांच्या जिणये मुखांतर दुसऱ्यांक एक मेल फंक्त करून न्ही फादर आतां तें भोव गरजेचें आमचो बावार्थ आमी बरो कोण जियेवचो आणि एक या जाग दरतर शिंदे येतात त्या फिरगे असो लोक ही ताजी एक देख काणी येतात आणि लोकांनी प्रयत्न करीत हांगा वा मंजूर तावन कोण उलयता तिमोती तिमोती नमस्कार हॅलो हॅलो सर सांगा सर फादर कोएल्हो या नमस्कार नमस्कार फादर आज धर्मानुग्रहांत इंटर आसले बारी बरें जालां तो प्रवीण फादर प्रवीण जॉय सल्टान फर्मावून दिलो हे हांगा घरा येताना तुमचे काल आज आणि फाल्यां प्रोग्राम पळोवंक आणि आयकूंक बरें दिसलें फादर देव बरें करूं देव बरें करूं आणि फादर रिचर्ड कोएल्हो म्हणालो फादर रिचर्ड कोएल्हो मोनीस तो आता देवाधीन झाला
तानी आमच्या सन्मान वर्तुळचे जन असले पद वय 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 पद मनीस वय बरे देव बरे करू बरे म्हणता आणि काल आज फाल्या प्रोग्रामात देव बरे करू हा फादर आमच्या फापसाहेबांनी एक खंत उसरली तुम्ही जाणात कित्याक म्हणल्यार थोड्या वर्सांनी भोवशा थोड्या गांवांनी आमकां ह्या जग सासचें ना कोण ना आनी तसल्या वेळार भोवशा खाजारी मनशांक ह्या जग जावचें तसली परवणगी दिवचे तसले दीस येतले म्हणले एक कंत उसरल्या ह्या विशयांत आमच्या लोकांक कितें कितें एक सूख अभिप्राय घुसपट गोंदळ मोतीन आयला म्हणटात हय आनी पात्रेपांक काजार जावंक जावयेत म्हणून कितें म्हणटात ह्या स्टेटमेंटा विशयांत वय आतां पापसाहेबान सांगिल्ल्या प्रमाणे देव आपोणी उणी जाल्यांत म्हणलें तें खंडीत ह्या जाकी बेसाक वेचे युवा जण ह्या धार्मीक मेळाक वेची युवा ती उणी जाल्यान आतां उणी जाल्यान कित्याक संवसारांत आमच्या भारतांत आमच्या मंगळुरांत भुरग्यांचो संकोच उणो जाला आतां जल्मची भुरगींच उणी न्ही एक सुकल्यार दोन तशें आसतना एक ती परिस्थिती दुसरें काल म्हण सांगल्यार पयल्यांच एकल्यांत आसतना ताका तुवें डॉक्टर जायचे तुवें इंजिनियरींग जायचे अशें म्हणून काल सांगून संवसाराच्या चिंतपांत दत्त आसतात आतां ह्या जाका विशांत एक बरें उलयजे घरा जाल्यार फिरगजीन जाल्यार मागीर ह्या जाका खातीर मागा जाय देवपणा खातीर मागा जाय तें एक म्हजे अनेक अपेक्षा देवपणा खातीर मागा जाय कित्याक देवाचे आपण्यांत देवाच्या शेतांत वावरूंक मनीस उणे जाल्यात त्या देखून असल्या संदर्भार पापसाहेबांनी एक म्हणजे युरोपाची आणि परिस्थिती पळोवन हे देवापणी उणी जाल्यांत क्रमेण काय आमकां काजारी मनीस ह्या जग जाय जे पडटले कोण ना म्हणली एक भिरांत एक कंत उसारल्या ही एक खासगी अभिप्राय पूण ती कार्यगत जायचे जाल्यार ताका जायती मांडवळ आसा ते एक सिनो सभेंत गी या बरो विचार विनिमय कर न्ही ताका थोडी एक नियमां गायडलायन्स ती फ्रेम कर ताजे उपरांत काय एक ती परिस्थिती पूण ताजे पहिले म्हजे अभिप्राय कितें म्हळ्यार आतां देवाचे काम मिसाव काम देवाचे आतां देवाचे काम जाता म्हणटना खंडीत जावन एक देव एक जबाबदारी काणी ना रावत गी त्या देखून हो काय तरी वय देवाचे काम करूंक देव खंडीत म्हणाऱ्यांक शेतांत तो विंचून वावर करून धाडटा म्हणली एक म्हणजे खंडीत निघंटपातीनी निजाय की मोगाच्या पाद्रापान एक बरो एक संदेश दिला आज कित्याक म्हळ्यार आमी आज ह्या जगाचो दीस संभरंभताना आमी निजाय की फकत इगर्ज मतीचे काम न्ही ते आमकांय तातूंत जायतो वावर आसा आमकांय जबाबदारी आसा आमी देवपणी सडोवंक वावरूंक जाय आमी कितली वर्सां मुसार आमी आनी 2% म्हणून बसचें आमकांय हांव सांगना की आमचो जनसंख्य सडोवंक जाय पूण आमच्या मदें क्रिस्ताचो स्पिरीत वाडोवंक आमी भोवशा सदन करूंक जाय तशें म्हणटना आज आमकां सर्ती संगती उलोवंक जावंक नात थोड्या संगती आमी उलयल्या भोवशा ह्या जगपणाच्या विशयांत आनीकय जायते आमकां उलोवंक आसले आनीक आसा जायते पॉयंट आमच्या मतींत आसले उलोवंक पूण आज कितें वेळ आमकां पावसो ना जाल्यार एक आमी खबर करच्या पयलें हांव तुमकां एक उलो दितां आमच्या लोकांक आयच्या दिसा ह्या मुखल्या जिणयेंत ह्या जगपणाच्या तुमी एक एक उत्तम ह्या जग जावन एक पिडेस्तांचो ह्या जग या गरिबांचो ह्या जग जावन कसलोय संदेश दितात बरें पयल्यान पयलें लोकांक एक संदेश म्हजो हो आज सुमार जाणांनी बरें मागलें ह्या खातीर सर ह्या जगाच्या तर्फेन हांव आमच्या लोकांचो उपकार भोवडतां आनी फिरगजांनी लोक ह्या जगांचो फिरगज ह्या जगांचो ह्या सहायकाचो जायतो मोग करतात मस्त मोग करतात आनी जायतें बरेंपण आमच्या फिरगजींत जालां ह्या जाका वरवीं आनी लोकांच्या सहकारा वरवीं देखून मस्त कडेन सहकार आसा बरो सहकार आसा त्या देखून ते आणखी आमी मुंद आसून वरी जाय तो बरो संबंद ह्या जाकांनी लायक मदलो संबंद आमी मुंद आसून वरी जाय अशें बरेंपण जायचें म्हजो अनेक संदेश विशेष जावन युवा जाणांक ते सांगले प्रमाणे युवा जण इल्लेशे पयसात पण आतां बापसाहेबान कितें सांगलां युवा जाणांनी तुमी लागीं येया क्रिस्ताक लागीं येया म्हूण सांगलां देखून पवी सभे भितर येया म्हूण सांगलां आनी बावार्थान जियेया बावार्थान जियेया मागणें करा कुटमांत रावा आनी आवय बापायक वडिलांक विदय जावंक तेय सांगलां ताणें तशें म्हणटना युवा जाणां म्हजो हो संदेश
वाईट सालीक बली जायनाकात दोवे आसले दूद न्ही त्या देखून इल्लेशे जागूत कर न सत्रायन मुखार सरल्यार कित्याक आमची मुखली भवी सभा युवा जाण युवा जाणांक हांव विशेष रितीन आपणें दिता तुमचो बावाड सांबाळ न पवी सभा बांधून हाडूंक तुम्ही युवा जाणांनी प्रयत्न करचे म्हणून म्हजो एक संदेश आज या संदर्भात हांव दिवंक बरें बरें फादर तुमकां हांव मस्त देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुम्ही इतले आज बिझी आसल्यात आनी ह्या दिसांनी तुम्ही मस्त बिझी आसात जाल्यार तुम्ही एक आमकां हांगासर येवन आमच्या कार्यक्रमाक सोप दिली तुम्ही आयल्या निजायकी आमची जायते संगती आमी उलयल्या तुमचो हांव आमच्या विक्षक तर्फेन दायजी वर्ल्ड तर्फेन तुमचो हांव आभार मानता आनी देव बरें करूं म्हणटा मोगाच्यान आमचो आयचो संवाद हांगासर सांगता तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तुमी आयच्या दिसा मिसा वचून आयल्या उपरांत ह्या संवादाक तुमी साक्षी जाल्यात आनीक आमची कार्यक्रमां अशींच मुंदार सून येतली येवच्या ब्रेस्तारा दिसा असलेंच एक बरो विशय घेवन बरो एक संवाद आमी चलून व्हरतले हांव फकत कोंकणीन मात्र न्हय हेर भासांनी जायती कार्यक्रमां आमी दिता हांव पळयतच रावा आनीक तुमकां चड बरें मागता देव बरी रात दिवं.